केला। तुम्ही जाणा आसतले हांगा आमचो बाब आसा संदीप उगवेकर हो सालिगांवचो भुरगो। तेचेर 2 दीस पयलीं भायले जे आमचे गोंयान आयज जे भायले गोंयकार म्हणून जे वावरतात घाटी लमाणी जावं कोणूय तेंच्यांनी तेचेर अटॅक केल्लो आसा। तेचेर हांगा तेंच्यांनी अटॅक करून तेची पर्स तेचो मोबायल फोडलेलो आसा, तेची पर्स व्हेल्ली आसा आनी हे दिसाच्या 4 सांजचे 4 सुमार तेंच्यांनी फियरलेसली अटॅक केल्लो आहा। म्हणजे आयज गोंयान कोणचोच भंय नासतना ते रातचे बीन न्हू दिसाचे अटॅक करपाक लागलेले आसा। हांव संदीप बाबा कडेन मागता की तेणे सांगचे की तेचो जो अटॅक जाला तो कसो जालो, केन्ना जालो आनी कित्याक जालो। हांव हांगा कानोळे ड्युटेक आसलो। गॅस मागले 7 सुमार आतां कासिनाक वचपाक आहा म्हणून हांव आपलो घरा आयलो। न्हान बीन वचपाचें आसलें। गाडी होती आमचे मातशी गाडी दारान येयना न्हू, ती फुडें लावची पडटा तें लायली आनी फोनार उलयत येतालो। फोनार उलयता गाडी येता म्हणून आयकला हांवें, हो पयला आनी सायडीक सरलो, सायडीकसून चलून वयलो। 2 जाण आले न्हू, एकट्यान फाटल्यान आलो तेणी मोबायल स्नॅच केलो आनी हांवच मातसो फुडें गेलो आनी हांवें सोमतें विचारलें कितें जाला रे म्हणलें। तुका दाखोवंक जाय काय जालें, दाखय रे म्हणलें, हांगा रे म्हणलें। हांव तेंचे कडेन गेलो आनी तो फाटल्यान बोल्लो तो म्हणलो ते मारा रे मारा। तिकेन हांव कन्फ्यूज जालो, कोणाक सांगता फाटल्यान पळोवंक सुद्दां गावना। फाटल्यान 3 जाण कोण येयले, फाटल्यान एकट्यान घट धरलो म्हाका आनी एकट्यान हांगा मूड मारली ते मातसो दोळे कडेन काळोख पळयलो। 2-3 मुठी मारली हांवें मारलेली एकट्याची फट, ती बशी सारकी बसोंक ना हेचेर। मागीर हांव पडलो सकयल। मागीर त्यान बोवाळ जालो म्हणून ते भाचो बीन ते शेजाऱ्यांगेर आसले, ते शेजारी ते चेडो आनी तेजो बापूय धांवन येयलो। भाच्यान म्हाका आनी हे रोगाक बी पळोवंक ना, पळयलो न्हू सोमतो तेंच्या फाटल्यान गेलो धांवन। म्हणजे गाडी तेजी थंय जाल्ली ते शेजाऱ्याक ते माल इश्टान तेजे फाटोफाट गेले आनी हांवें नोटीसून आनी एकटो शेजारी सायडीचो तो बायक घेवन तेन्नाच भायर सरलो घरान। हांवें म्हणलें हांगा रे म्हटलें, तेका कळना कितें तें पयलीं जाला तें। चोरीन येयलो तो, चलया रे म्हणलें मातसो भाचो कोणाच्या फाटल्यान गेला तेका बीन तेका मारीत बीन म्हणून। आमी आपले गेले फुडें गेले। हांव सकयल्यान सोडलो टी जंक्शन आहा ती बेतीन म्हापसा रोडाक लेफ्टान मारली। ते दिसता वयर गेले, ते वयर गेले ते खबर ना। फुडें गेले सर्कला कडेन सालिगांव सर्कलान रावन बंद परतून गेले थंय हांव म्हणून आनी थंय गेले एकट्याक धरला तो पब्लिकान मारला तो पळयला आनी पयलीं त्या भाच्याक खंय तेंच्यांनी 5 जाणांनी थंय मारलेलो पळय पयलीं। तेंका ब्लॉक घातली गाडी म्हणून मारलो पळय। तेंचो भाचो थंय बरो आतां तेच्या रोगात बीन नाकान तेका हेल्पाक गेलो मारता रे। तेणी दिसता विचारलें कित्याक मारता रे, ते तेच्या आंगार थंय गेले पळय, ते कोणी विचारलेले पळय तेच्या आंगार निलू म्हणून। मागीर ते खूब लोक जामले न्हू, ते 3 जाण ते फाटल्यान बायकीर आसले ते पळय एक्टिवाचेर आसले पळय फुडल्यान 2 जाण गावले। भितरले 2 जाण गावता थंय एकटो गो करून पळलो, एकट्याक पळोवंक गावना। तेका पब्लिकान मागीर हे केलो। आनी तुजें कितें कितें येयलें तुजें? म्हाजी पर्स आसली। पर्सीन कितले पयशे? 18,000 आनी वयर कितें आसले। एटीएम कार्ड, आधार कार्ड, लायसन्स, 2 एटीएम कार्ड आसले। हो काल पयर अटॅक जालो हेचेर। अटॅक जायना फुडें ते पळोवन गेले, पळोवन वयता थंयसर हाडसून हेजो भाचो हाडसून गेलो आनी तांकां ट्रॅक करून थंयसर घट धरले तेन्ना 4 जाण पळोवन गेले। एकल्याक पब्लिकांनी मारलो। पब्लीक म्हणजे लोकल जे रस्त्या वरसून लोक वयता तेंच्यांनी इतलो तांकां तिडक गेल्ली, इतली तिडक गेल्ली की हे भायल्या लोकांनी लमाणी अशी म्हणूंक जायना। लमाणी म्हणजे एक जात घाटी हे भायरसून येवन हे आमच्या गोंयच्या लोकांक इतले त्रास करता की लोकांक येल्ले बेल्ले मेळे वाटेर चलता काडले बडयले। हे सोंसपाचे आतां भायर पावल्ले। पॉलिटिशियन तांकां सपोर्ट करता। पॉलिटिशियनांनी एक चिंतूंक जाय, गोवा फर्स्ट, गोंयकार फर्स्ट। हे भायले लोक येता तुमचे 4 मतां खातीर तुम्ही तांकां जाय तसो सपोर्ट करता आनी आमच्या लोकलांक मारता, हे खपोवन घेवचें ना। फाल्यां सकाळी कितें वायट बरें जालें, कालूच तशी एक गजाल जाली की हे इन्सिडेंट जालो तेंचेच कोण तरी रिलेटिव्ह 4 रस्त्या वरसून एक गाडी वयताली। म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें की अशें जालें म्हणून। 4 रस्त्या वरसून एक गाडी वयताली, बाबडे ते भायले ट्युरिस्ट जाणटो आसलो तो, तेका बेश्टो इश्यू केलो आनी हेवटेन अशे गोंयकार अशे तापले ते पळोवन आमी साळगोवकार तेंच्यांनी भंय घालपाक साळगोवकारा खातीर तेंच्यांनी कितें केलें, ते ट्युरिस्टाक धरलो आनी लोकां फुडल्यान भरपूर मारलो तो इतलो मारलो की तेच्या बाबड्याचे हे सगळे किणून उडयले। 5 जाणांनी ताका इतलो मारलो आनी मारलो वयल्यान तेचीच कंप्लेंट करून पुलिसांनी ताका जिपीन घालून येलो। ते थंयच आहा, जे मारपी थंयच आहा, पूण पुलिसांनी तांकां जिपीन घालून येलो आनी ताका भितर उडयलो। कितें जालां तें हांव नकळो।
फुडें ताका सोडला कितें केला हांव नको, पूण ताका इतलो बाबड्याक मारलो. आमी थंय नसले, पण हे असे भायले लोक आमचे गोंयची इमेज पाड करता. हे एक्च्युअली लमाणी मारता, पण त्या बाबडो जाण आसतले गोंयकारांनी मारला म्हणून. हितून नांव खंयचे पिड्ड्यार जालें, गोंयचे पिड्ड्यार जालें. हांव एक सांगूंक सोदता की आमचे आतां हे तकले वरसून चड जाल्ले. फाल्यां सकाळी वायट बरें कितें जालें, हितून केस्तांवांनी जर फुडें पावले जाल्यार हेका आमी जबाबदार आसचे ना. हे सरकारान हेजेर पयलींच कितें तें करूंक जाय आनी हे निवळून उडोवंक जाय. हांकां येयल्या तांकां सारकें जाते. पंचायत लेवल टू वयर मिनिस्टर पासून तांकां सपोर्ट करता. कित्याक सपोर्ट करता? फक्त 4 पैशांक खातीर. अरे पैसे कसले? तुमकां जर जाय गोंयकारपण, जाय गोंयकारपण म्हणून तुमी सत्तेर येयले, तुमी कितें तरी करूंक जाय. इल्लो गेल्लो येता चलता त्या लोकांक जर मारूंक लागले जाल्यार कितें फायदो? कितें तरी करपाक जाय. आनी तुमी हेंचेर सिरियसली लावंक जाय. आमी आयकला की फोन येता, मिनिस्टरांचे फोन येता तांकां सोडपा खातीर. अरे फोन करतना पयलीं चिंतात. हेन पयलीं आमदार अशेंच पडले, घाटयांक सपोर्ट करूनच पडले. तुजी आतां पडपाची पाळी येयल्ली आहा, तेन्ना तूं मातसो सांबाळून राव. गोंयकारांकडे चड सोचो नाका आनी गोंयकारांचो आनी पासियेंस पळोवं नाका. फाल्यां काळी कितें जालें आमी जबाबदार आसता. साळगांवच्या इतिहासान ही घटना फर्स्ट टाइम जालेली आसा जेका स्थानिकाक मारलेलो आसा. असो भुरगो की कोणाक फाटल्यान वळोन पासून कोणाक पळोवपी ना असलो भुरगो त्या खातीर गांवांत सारको असंतोश आनी उद्रेक जाल्लो आसा. ह्यो घटना कित्याक लागून घडटात? फक्त इलिगल वसाहती ह्यो तयार जातात आनी ह्या इलिगल वसाहतीक वोट बँक म्हणून सगळ्यान पॉलिटिशियन आसा तांकां सुपर्ण संरक्षण दितात. आनी त्या संरक्षणाक लागून हेंची दादागिरी वाडत आसा, मस्ती वाडत आसा. हे जर आतांच जर एका आळो बसना जाल्यार हेचे दुश्परिणाम आमकां फुडले पिळगेक पासून सोंसचे पडटले. आमची विनवणी आहा सगळ्यांक. आतांच तुमी तांकां तुमी जाग्यार हाडात, तांकां ताळ्यार हाडात. नाल्यार लोकांचे जर हात उखलूंक लागत, लोकांचे जर पाशस कबर जायत जाल्यार कोणाच कडेन हांगासर मागीर तांकां कंट्रोलान हाडपाक जावचें ना. हो निमाणो इशारो आसा. येन्नाच ही असल्या घटनेची पुनरावृत्ती केन्ना जावंक फावना. देव बरें करूं. आयज तुम्ही पयला आसतले की आयज सांजच्या 4 जर हे घाटी गोंयान येवन जर दादागिरी करूंक शकता जाल्यार ते कितेंय करपाक शकता. आमच्या जाणट्यांनी हे गोंय आमचे जे स्वतंत्र केल्ले ते आमकां लागून, गोंयकारांक लागून केल्ले. आयज हे घाटी गोंयान येवन गोंय आमचे कॅप्चर करपाक सोदता. आयज तेंच्यांनी आमचे बिझनस कॅप्चर केल्ले आसात. आयज आमचे जॉब्स कॅप्चर केल्ले, आमचे जागे कॅप्चर केल्ले आहा, आमचे पंचायती कॅप्चर केल्ले आहा. आनी आयज ते गोंयकारांचेर हात घालपाक लागला. आयज ते भुरग्याचेर हात घातला, चेडवांचेर रेप जातात, बायलांचे ते चेन स्नॅचिंग जाता आनी कितें कितें जायत आसता. हे आयज आमी खोपोवन घेवत. इतले वर्सां घेतले, आमच्या जाणट्यांनी तेंचे खोपोवन घेतले, आमच्या आवय बापायच्या जो एज आसली तेंच्यांनी खोपोवन घेतले म्हणून ही आयज दादागिरी जाल्या. पूण आयज आमी जी आयज आमची युथ पिढी जी आसा पळय, हे जनरेशन आमी कशेंच खोपोवन घेवपाचे ना. ही लास्ट वॉर्निंग आसा सगळ्या घाटयांक. आनी जे सरपंच एमएलए आनी जे तांकां सपोर्ट करतात वोट बँकाक लागून, जे तेंचे वसाहती जे इलिगल हटबँड्स तेंच्यांनी रेडी केल्ले आहा, तांकां लास्ट वॉर्निंग आहा गोंयच्या भुरग्यांकडल्यान की हे जर तुम्ही परते अशें चालू दवरले न्हू, आमी लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेतले. आनी वॉर्निंग आसा, आमी फकाणां सांगना. कारण आयज तुम्ही आमच्या गोंयकारांचेर हात घालपाक लागले आसा. इतले दीस आमी ओगी रावले, आमचे बिझनस येल्लो, जॉब येल्ले, आमी ओगी आहले. आयज आमच्या भुरग्यांचेर हात घालपाक लागला. हे आमी कशेंच सहन घेवपाचे ना. हे तुम्ही पळयता आयज कितले भुरग्यांक जमलेले आसा. हे फक्त आयज कामाचो दीस आसा म्हणून इतले भुरगे आहा, पूण आमी इतले भुरगे हाडटले आख्खे गोंय बंद उडोवपाक आनी ह्या घाटयांक गोंयच्यान भायर उडोवपाक न्हू आमी ओगी रावपाचे ना. आमचे बीच लायन जावं कितेंय जावं, तुम्ही आमचे गोंय हातीन घेवपाक तुमकां कांयच रायट ना. आमच्या जाणट्यांनी ते आमकांच स्वतंत्र करून दिल्ले, तुमकां लागून न्हू. सो प्लीज तुमचो कितें बिझनस आहा तो तुम्ही तुमच्या कायद्यान करा, आमच्या वाटेक येवं नाका प्लीज. हांव एकूच सगळ्यांना सांगपाक सोदतां, गोंयकारांनी आतां एक जायात. हो म्हाजो, तो म्हाजो, भाई म्हाजो, भाऊ म्हाजो, सर म्हाजो, कोण म्हण नाकात. हे स्टार्ट जाता पंचायत लेवलांच्यान. पंचायत लेवलांच्यान जाता आनी मिनिस्टर लेवलाच्यान हेणें सांगला पळय तशें पावता. ते उदक नाका वयरसून पावला, बुडबुडो नाका. वयर सरात कशें वयर सर एक जाण वयर सरात आनी हांकां सगळ्यांक भायर उडया. मिनिस्टरांक, सरपंचांक, हांकां सगळ्यांक भायर उडया आनी गोवा परत आमच्या हातीन घेयात. ही कळकळीची तुमची विनंती, गोंया आमच्या हातीन घेयात. भायर वचोंक दिवं नाका. कोण तरी म्हणटालो मर्ज करता, आतां मर्ज करपाचो परत टायम येयल्लो आसा. सो सगळ्यांक हांव हे करता, युथांक स्पेशली जागे जाय ते पार्ट्यां मिटां वचूं नाका. आमच्या वांगडा येयात, आमी पार्टी करया, गोंया वाटोवपाची पार्टी करया. थँक्यू. म्हजें नांव रोहन कलंगुटकर. हांव गोंयकार. एक मिनिस्टरांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता आनी सरपंचांक आनी पंचांक जे आयज पळय हांगासर हाडून दवरता हे सगळे भायले मायग्रंट्स, तांकां आयज हेंच्यांनी हाडल्या, आमच्या पंचांनी आनी सरपंचांनी पयलीं हाडल्या, मिनिस्टरांनी न्हू. मिनिस्टर मागीर आपली वोट बँक करता ते.
पूण तांकां इतलेंच सांगता हेज्यान फुडें आनी अश्यो जायत आतां रेव्होल्युशन जाला आनी क्रांती जाल्या आतां हे भुरगे इतलेच ना हे सून डबल टिबल जातले आनी हेका सोडचे ना आयज हे भुरग्याक मारला पळय पुलीस स्टेशनाकूय एक रिक्वेस्ट करता सगळे मिनिस्टरांकूय हेका ह्या भुरग्याक सोडपाचो ना कित्याक तेका हाफ मर्डर लागलेलो आसा ऑलरेडी हेजेर जाता तितली सेक्शनां लायात आनी मिनिस्टराकूय आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी मिनिस्टराकूय सांगता जयेश साळगांवकाराक की तेजेर जाता तितली सेक्शनां लावन तेका भितर दवरात आनी तेका भायर सोडीत जाल्यार गांवकार तेका सगळे मारतले इतलेच सांगून शिटकावण वयता. म्हाका ना चड व्हडलो